ब्रेस्तार 28 सितंबर सन वेन्सेसियास रॉक साक्षी सन लारेस रुईज आनी सांगाती समारोन मुखेल बोल्ड तुमची वागणूक कितें कात ती मेनोतीन पळयात नियाळाक आदार एक कुटुंबांतलो बापूय एका व्हड कंपनीचो मॅनेजर कसो वावुरतालो आनी खूब पयशे जोडटालो ताची घरकान संवसारी आशेन गूल जालोली तांकां एकूच धूव आसलोली आवय बापायन धुवेक सगळें सूख दिलें बऱ्यो आनी उंचा मोल्याच्यो वस्तू भांगर नेसण दुडू आदी पूण ही आवय बापूय आपले धुवेक मोग दिवंक विसरली आपुरबायेन तांणी आपले धुवेक केन्नाच वेंगूंक ना वो ताची कुशीक बसून ती केन्नाच उलोवंक ना धूव भायल्या जिवितांत खुशाल आसली खोरी पूण भितरल्यान ताचे काळीज आवय बापायच्या मोगाक आशेताले होच मोग सोदून ते वायट रस्त्यार पावले आयचे पयले वाचप आमकां एक शिरकावणी दिता आमची वागणूक कसली आनी कितें का ती बरे भाशेन चिंतून पळोवंक सर्वेस्कोर उलो करता कोश्ट करून देवान दिल्ल्यो आज्ञा बरे भाशेन सांबाळून आनी कुटुंबांतले पातोक पयस करून नव्यान आमचें घर बांदून सर्वेस्कोर उलो करता बरें जेवण जेवून पिवन तरेकवार न्हेसण घालून भोंवल्यारूच मनशाचें जिवीत सोबना जायते दुडू एकठांय करून दवरले पूण ते कशे इबाड जातले खबर ना जिजूच्या उल्याक कान दिल्यार आनी आयकल्ल्या उल्याक बरे वागणुकेन वावुरल्यार आमकां सास्नीक जिवीत फावो जातलें हें विसरूंक फावो ना म्हजो थाराव संवसारी आशेक लब्ध न्हय पूण जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवन म्हजी वागणूक बरी करूंक वावुरतली.